बोरे ब्रिजाचे काम लास्ट स्टेजीर आसा आनी येत्या आयताराक रातच्या 8 ते सुमारा सकाळी 8 पर्यंत हांगा पुलार हॉटमिक्साचें काम सुरू जातलें। ताका लागून सगळी जी ट्रान्सपोर्टेशन आसा तो रातभर बंद उरतलो। PWDचे येई आनंद वागुर्मेकार यांनी दिल्ले म्हायती प्रमाणे जे फोंडा आनी मडगांव हे जे रातचे ट्रान्सपोर्टेशन जावपाचें आसा ते सगळे फेरी जी शिरोडाची फेरी आसा आनी त्याच बरोबर दुर्बाट आनी आडपयची फेरी रातभर त्या दिसा लोकां खातीर सुरू दवरपाचो तेंचो प्रयत्न सुरू आसा। पूण हेवी व्हेहिकल मात दुसरे रस्त्यान वळवण्यात येतली अशें तेंचें म्हणणें आसा। आमचें बोरये पुलाचें जें काम आसा तें अंतीम टप्प्यान पावल्लें आसा। येता त्या आयतारा दिसा रातच्या 8 आमी ब्रीज बंद करपाचें नोटिफिकेशन काडलेलें आसा। तें सकाळीं 9 तारखेक सकाळच्या 8 आमी ब्रीज ओपन करतले। ते दिसा आमी ब्रिजाचेर रातचें हॉट मिक्सिंग घालून जें आमी फोडून काडलेलें आसलें आनी वॉटरप्रुफींग करून सगळें जें काम केल्लें आसा तें आमी सगळें हॉट मिक्सिंग करून काडटले। पॉलिमर मॉडिफायड बिट्युमीन कॉन्क्रीट अशें स्पेशल हॉट मिक्सिंग आमी थंय घालता। त्या खातीर सगळ्यां कडेन एक विनंती आसा की मातशें आमकां सहकार्य करचें। आमकां आनी पुलीस आमी डिप्लॉय करतलेच। म्हणजे पुलिसांक हें नोटिफिकेशन डेप्युटी कलेक्टराक सगळ्यांक धाडलां, पूण लोकांनी आमकां त्या दिसा कॉपरेट करचें। आमी फेरी बोट म्हणजे रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंटाक ऑलरेडी कळयल्लें आसा आनी कळयतलेंय बी। डायरेक्टराय कडेन उलयतलें की आमकां स्पेशल एक्स्ट्रा फेरी बोटी राशोल आनी दुर्बाट आनी आडपय हांगा घालच्यो त्या दिसा। त्या खातीर रातची जी कितें लोकांक समज त्रास जावचे न्ही अशी म्हणून एक वेवस्था आमी करतले। रातची फेरी चालू आसतली, त्या रस्ते फेरी चालू दवरा अशें म्हणून आमी रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंटाक आमी रिक्वेस्ट करतले। येत्या आयताराक हांगा रातभर काम सुरू आसतलें, कारण गेल्ले कांय दिसा पयलीं हांगा रातचें काम सुरू आसतना कामगारांक मारहाण जावपाचे प्रकार घडलेलो। ताका लागून लोकांनी हांगा सहकार्य करचें अशें तेंचें म्हणणें आसा। बोरयेच्यान द वॉयस खातीर स्वप्नेश च्यारी। The Voice for Goy.